आज हांगा म्हापशा वचपाचे वाटेर ग्रीन पार्का कडेन जे जंक्शन आसा ताच्या पोनाक आसा आतां हांगा हायवे वयल्यान आसा आनीक विशेष कारण म्हणल्यार जे गोंया भितर एक्सिडेंट जाता आनी एक्सिडेंट वाडतच आसा अचानक असो विशय येवंक ना। आतां फक्त एक अंडर सेक्रेटरी लॉ गव्हर्मेंटान काम करपी नारायण अभ्यंकर हांचो हांगा अनफॉर्च्युनेट एक डेथ जाल्लो आसा। आमी तांकां एक श्रद्धांजली दिवपाक म्हणून तांच्या घरा कडेन वचून आयल्या आतां। पूण हो विशय आमी 2019 घेतिल्लो। 2019 आमी इतले लेवलार पावले की आमी प्रदीप पाडगांवकर वर्सीस स्टेट ऑफ गोवा म्हणून 2019 PIL सुद्दां फायल केल्लें। जे PILंतल्यान आमकां एक शिकपाक मेळ्ळें की केन्ना केन्ना लोकांक दिसता की पब्लिसिटी घेवपाक करता म्हणून। कोर्टान तेन्ना प्रदीप पाडगांवकराक सांगलें यू आयदर विड्रॉ ऑर आय विल डिसमीस युअर पिटिशन। कित्याक सरकारी यंत्रणा सांगपाक लागली कोर्टाक हे पब्लिसिटी घेवपाक आयल्या म्हणून। आमी मान खाला घालून कोर्टांतल्यान भायर सरले, मोटो रीट पिटिशन चल्लें PIL आनी ताचो निर्णय केन्ना लागलो खबर ना। 4 वर्सांनी कितें तरी दिलो म्हणटा। सरकारान सांगलें की एक्शन प्लॅन पॉटहोल्स भरपाक आनी कितें आसा तें एक्शन प्लॅन आमी ऑलरेडी केल्लो आसा आनी तो कोर्टा मुखार मांडलो आसतलो। आज 2019 खंय पडले आनी आज 2025 सोंपत आयली। ह्या 6 वर्सां भितर पळयलें जाल्यार कांयच सुदारणा जाल्ली दिसना। म्हणून आज आमी परते दोगूय हांगा आयल्या आनीक हांव मागता प्रदीप पाडगांवकरान हाजेर सांगचें, विस्तार घालचो। प्रदीप बाब, कायदो करपी म्हणल्यार कायदे जे आसा हे पळय हांव आतां तुमच्या मुखार एक सर्कुलर हाडटा। हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो सर्कुलर हायवे बांदता आसतना कितें सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय ते आनी हो जर सर्कुलर पळयशी तातूंत जी कंडिशनां घातल्या ती पळयली जाल्यार हातूंतले एक सुद्दां हे कंडिशन पाळिना, कांयच पाळिना। कित्याक सेफ्टीचेर इतलो भर घातिल्लो आसा हांगा। आनी अशें म्हटलां पळय कांय वाक्य वाचून दाखयता तुमकां। द वर्क झोन ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन्स are to be worked out and followed judiciously, applying the measures prescribed in IRC SP 55. IRC SP 55 म्हणल्यार इंडियन रोड्स काँग्रेस स्पेशल पब्लिकेशन नंबर 55। हे चड करून आयच्या भुरग्यांनी बी हे काडून वाचचे। बेस्ड ऑन द फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ रोड सेफ्टी। फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ रोड सेफ्टी म्हणटा आसतना एक म्हाका सांगूंक जाय सगळ्या लोकांक की हांगा अशें म्हटलां ट्रॅफिक वर्दी पेवमेंट सर्वीस म्हणजे जेन्ना पळय आतां वयर हायवे बांदता आसतना जे सर्वीस म्हणजे लोकांक येरादारी करपाक जे प्रोवायड करता दॅट शूड बी ट्रॅफिक वर्दी पेवमेंट। म्हणल्यार तांकां इतलो पयसो दिता कॉन्ट्रॅक्टराक, एक्स्ट्रा पयसो जो दिता की तें काम बांदकाम चालू आसतना अशी बरी सर्फेस मेळपाक जाय। आमी कितें पळयता हांगा गोंयांत आतां हेच हायवेचें काम चालू आसा फुडें। We are not getting that traffic worthy pavement surface. When the कायदो म्हणटा पळय ते आतां अंडर सेक्रेटरी लॉची जेन्ना खबरो करताले आमी द गव्हर्मेंट इज फेलिंग टू कंट्रोल दीस सिट्युएशन। आनी आमी हांगा आसा आतां पळय एक्सिडेंट जाला थंय लागींच आसा आमी। देर इज नो गॅरंटी दॅट एनादर एक्सिडेंट वील नॉट हॅपन। कित्याक अजून पर्यंत ते जाग येवंक ना तांकां। म्हणजे कितें मेजर्स घेवपाचे? आज इतले आमचे कडेन ट्रॅफिक पर्सनल आसा, रिटायर्ड जाल्ले बरे लोक आसा, तांचे कडेन तरी कितें आयका, तांचे कडेन कितें तरी सूचना घ्या एंड डू सम कोर्स करेक्शन। इतलेंच आमचें म्हणणें। आमचें म्हणणें की गोंयांत जी एक्सिडेंट रेट आसा इट इज द हायेस्ट एमंग द स्टेट्स इन इंडिया आनी इट इज प्रॅक्टिकली बिकम द एक्सिडेंट कॅपिटल। म्हणजे दर तुमी तुमच्या आशेक लागून तुमकां फक्त सायफन ऑफ करपाक जाय जे पब्लीक फंड्स आसा ते ताका लागून तुमी कॉम्प्रोमायज करता वयता ते आनी तुमी लोकांक अशें मारून उडयता। नाजाल्यार मुद्दम पळया हो काडून पळया तुमी सर्कुलर। हाका कितें स्ट्रिक्ट कंडिशनां घातिल्लीं आसा ती सगळें वाचपाक गेलो जाल्यार टायम आसचो ना। पूण मुद्दम लोकांनी हें वाचचें आनी सरकाराक जबाबदार धरपाचो तरी वेळ आयला। केन्ना जाग येतली हें पॉझिटिव्हली घ्या म्हणटा हांव। आमी कांय नॅगेटीव उलयना हितून। आमी म्हणटा की तुमी आतां तरी जाग येवपाक जाय तुमकां आनी आतां कितें तरी तुमी मेजर्स घेवपाक जाय। जेन्ना पळय कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे दिता हें सामकें म्हत्वाचें। टायम टू टायम ताका इंटरीम पेमेंट म्हणून आसता आनी इंटरीम पेमेंट दिता आसतना हांव इतलेंच वाचता की तें चॅक करपाक जाय तें। आनी एक सर्टिफिकेट आसा, ही सर्टिफिकेटीचेर अशें बरयलां
it is certified that the adequate arrangements as per IRC SP 55 have been made for smooth movement of traffic and safety in the construction zone in the above stretches. Dot. आता हे पळय, a geotagged date stamped video of the above stretches taken within 7 days of the date of IPC म्हणल्यार interim payment certificate statement is being submitted here with म्हणल्यार geotagged video म्हणल्यार कितें रियल टायमाचेर सॅटलायट बेस्ड फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी आणि विदिन द लास्ट 7 days म्हणजे आता बिल कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना दिता आपल्या पेमेंटाक ह्या 7 दिसां भितर हांगा सत्य परिस्थिती एक्झॅक्टली ग्राउंड लेवलाचेर कितें आसा ती जिओ टॅग फोटोग्राफी ताणें सबमीट करपाक जाय इंजिनियरांक कापस्तर आसा जाल्यार जिओ टॅग व्हिडिओग्राफी तुमी लोकां मुखार हाडची ही जे MORTH आणि PWD जे आसा ताणें जिओ टॅग कितले फावटी जिओ टॅग अशी सर्टिफिकेट काय आमी काय हे करिना देर इज नो म्हणजे अशें कायदे ना अशें कांय ना आतां हांगाच जो एक्सिडंट जाल्लो आसा तो पयल्यार पळय ही आमी आतां वयर जर हायवे पळयशी जाल्यार आतां 2 लेनी आसा 2 लेनी वचपाक 2 लेनी अशें येवपाक पणजे वचपाक एक लेन सर्वीस रोड आनी हे पळय इंटरसेक्ट जाता मोस्ट अनसायंटिफीक डिझायन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट अँड हायवेज तांचो जो कोण डिझायनर आसा प्रिंसिपल डिझायनर म्हणटा ताका PD म्हणटा ताका कारण PDच जावन पडला ती त्या प्रिंसिपल डिझायनरान वयता ते अशें रोड डिझायन फेल केल्ले आसा आनीक एक उदाहरण सांगू हे पळय फुडें दुले पेडे जंक्शन कोणें डिझायन केलें खंयची सायन्स आसा तितून खंयची टॅक्नॉलॉजी यूज जाल्ली आसा फुडें गोवा मेडिकल कॉलेजी कडेन वचून पळया थंय खंयची सायन्स आसा खंयची टॅक्नॉलॉजी आसा आज देशान विकसीत भारत जे पळय म्हणटा न्हू वी आर गोईंग बॅकवर्ड्स आमची सायन्स जी आसा आमची टॅक्नॉलॉजी आसा ती कुशीन मारून फक्त आमी धर्माचेरूच हें आतां राज्य चल्लां आनी बाकी आमकां कांय पळोवपाक मेळना म्हणून हो लोकांचो जीव वयता आनी लास्ट आमी लोकांक एक सांगता एक आमी एक सजेशन दिता की कोण तुमकां पावचो ना तुमी मातशें ड्रायवींग आतां कंट्रोल करूनच चलया मातशें 2 मिनटां लेट जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना तुमी मातशें डिफेन्सीव ड्रायवींग करा कित्याक सरकाराची यंत्रणा आनी कोण तुमकां करतलो म्हणून कांय ना हांगा कॉम्पेन्सेशन सुद्दां तुमकां मेळचें ना सो बेटर टू बी सेफ देन सॉरी हांगा बसतड्या एक घर आसा आनी ताका लागून हांव ह्या वाठारांत सारको यो वच करीत आसता हांगा म्हापशेसून रोड येता हो सर्वीस रोड येता घरासवाड्या वयल्यान जावन ते सायडीकसून तारी कडल्यान आनी परतो बसतडच्यान हांगा रोड येता थंय कितेंचे व्हेकल्स येता हांगा खंयच एक सुद्दां बोर्ड ना जो दाखयता तुका तूं लेफ्टान घे रायटान घे हो तुका एक्झीट करपाक हो तुका इन करपाक त्यो बसतडच्यो गाडयो येतात त्यो येता ही बस फास्ट गेली ती थंय एकामेकाक आपडटात हें फक्त जाता कित्याक ती गव्हर्मेंट यंत्रणा कितेंच काम करिना हायवेक तुवें स्पीड ब्रेकर घालप ना बरें आसा पूण हो आतां जो हो सर्वीस रोड आसा थंय बारीकसो एक स्पीड ब्रेकर जर घालीत स्पीड कमी जातली ऑटोमॅटीक ज्यो गाडयो भायर सरतात तांकां एक्सिडेंट जावपाचो संभव कमी जातलो आतां योगायोग पळयात हो अभ्यंकर जो लॉ डिपार्टमेंटान अंडर सेक्रेटरी म्हणून काम करी त्या डिपार्टमेंटांतल्याच मनशाक एक्सिडेंट जावन मरण येता कायदो खंय आसा कायदो करपीच जर कोणाक वता जाल्यार कायदो खंय आसा असो प्रश्न आमकां पडपाक लागला आनी जेन्ना आमी सरकाराच्या एका कंटाळे विटले म्हणून आमी कोर्टाक अपील केलें सो मोठो आमचो एक बाबा घे आमचे कडेन पयसो ना आमी एक अपील करता की हे खड्डे पडटात रस्ते जे नाका जाल्ले जाल्यार तेजेर कितें तरी तुमी सरकाराचेर दबाव हाडा म्हणून जाल्यार आमकां ती केस फाटी घेवंक लायली हातून आनी आमी कितें सांगतले म्हाका एकूच सांगपाचें आसा की ही जी अशी मरणां सद्दां मरणां जातात 1, 2, 4 एक्सिडेंटल डेथ्स हाजेर सरकाराचो कांयच उपाय येवजण म्हणटा ती ना आनी दीस इज लायक एबेटमेंट टू मर्डर म्हणजे कितें एक खून करपाक लोकांचो जीव घेवपाक हे सरकार आदार करता काय कितें आनी असल्या सरकाराचेर कोर्टान डायरेक्ट खंय तरी एक केस घालपाक जाय आनी तांकां हेका जापसालदार धरपाक जाय